जेल लैंड द गोवा लैंड प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन बील 2023 ये काल आमी सबमिट केल्ले आसा आनी रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टीन हेज्या पयलू आमी सांगलेले की आमी एक लँड प्रोटेक्शनाक लागून बील हाडटले कायदो हाडटलो म्हणून. आतां तुमी पळयता आसतले आयज सगळे कडेन लँड डिलींग चालू आसा, लँड कसो विकपाचो आनी लँडाची जाग्याची जी वेल्यू आसा ती वाडत चललेली आसा, प्रायस वाडत चललो आसा. आनी तुमी पळयता आसतले आमची जी शेतां आसा जावं आमचे ऑचल लँड आसा, भाटां आसा, हांगा खंयूय आमचे जे कल्टिवेशनल लँड आसा हो जो जागो आसा हो खंय ना खंय कन्वर्ट करून हो जागो विकून आयज कोण घेता ते सगळ्यांक खबर आसा. आयज गोंयकारां कडेन कापासतात ना हो जो जागो आसा तो घेवपाक लागून, कित्याक लँड प्रायस इतली वाडलेली आसा की दिसान दीस वाडलेली आसा आनी आमचे जे गोंयकार आसा तांकां तो वेल्यू जो जाग्याचो आसा तो घेवपाकूच शकना. आनी ताका लागून आमी हो जो लँड प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन बील आसा 2023 हो हें जें बील आसा तें सबमीट केल्लें आसा. आनी हेज्या पयलू आमी तुमी पळयलां आसतलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन हें बील आसलें तेंय सबमीट केल्लें. आनी तुमी सगळ्याक गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान आयज जागे आयज दोंगर तुमी पळयता आसतले, ऑर्चर्ड लँड पळयता आसतले, आमची भाटां आसतली, आमची शेतां आसतली, हीं सगळीं कन्वर्ट करून उडयल्लीं आसा. जावं तुमी पळयता आसतले रिजनल प्लॅनान पसून हांगा खुबश्यो चेंजीस केल्ल्यो आसा आनी ह्यो चेंजीस जावपाक जायनासल्यो. जेन्ना बीजेपी म्हणटा की आमी जाग्याक लागून लँड एग्रीकल्चर ट्रान्सफर एक बील हाडला म्हणून, आनी त्या बिलान कितें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा आनी आमी गेले त्या असेंब्ली सेशनान तांकां एक्सपोज केल्ले आनी तेन्नाच आमी सांगलेले की आमी आमचो एक कायदो हाडटले जागो सालवार करपाक लागून, आमचो लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून. आनी ताका लागून हो जो कायदो आसा हो आमी तांकां दिल्लो आसा. आतां ही बीजेपी जेन्ना म्हणटा दोन तोंडाचे म्हावून जावपाक सोदपाक जायना, बीजेपीन खरेंच समज तांकां दिसता की आमी जागो सालवार करपाक जाय नाल्यार हो जो हें बील आसा तें इंट्रोड्यूस करपाक जाय. कित्याक गेले ते फावट हेंच्यांनी सेम केले जे आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन बील आसा हें तेंच्यांनी इंट्रोड्यूस करूं ना, फक्त फकाणां मारलीं पण समज ते सारके आसले आनी अनकॉन्स्टिट्युशनल ते एवरी टायम म्हणटा की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन बील आसा तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा जाल्यार हेंच्यांनी प्रूव करपाक जाय आसलें. जेन्ना आमी लॅटर केले तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर रिप्लाय आसली ती डिफॉल्ट म्हणून, डिफॉल्ट म्हटल्यार कितें पोस्टपोन. समज बीजेपीक दिसता की हेजो आनीक कितें मिनींग आसा नाल्यार तेंच्यांनी सांगचो, तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो आनी तेंच्यांनी क्लियर करचें की हेजे कितें तरी डिफरंट मिनींग आसा म्हणून. म्हणजे डिफॉल्ट म्हटल्यार कितें तें इंट्रोड्यूस करूं ना तुमी. समज तुमी भुमीपुत्र बील जें बील तुमी हाडटा आनी तें बील तुमी इंट्रोड्यूस करता रातोरात पास करून घेता नाजाल्यार हें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन बील आमचें कित्याक हाडूं ना. आनी तशेंच जशे तुमी एग्रीकल्चर ट्रान्सफर बील हाडटा तितून एग्रीकल्चरिस्ट कोण तो सारको तुमी डिफायन करूं ना. आमी हितून एग्रीकल्चरिस्ट कोण तो सारको डिफायन केल्लो आसा, कोणाची शेतां आसा, कोणाचे दोंगर आसा, जावं कोणी खंयचेय जो जागो आसा तो कल्टिवेबल लँड आसा तो एग्रीकल्चरिस्ट, जावं कोणाची पोल्ट्री आसा, कोणाची फिशरीज आसा, कोणाची कोणी गोरवां पोसता, सो हें सगळें जें आसा तें एग्रीकल्चरिस्टान अंडर येता आनी एग्रीकल्चर लँडूय तसोच आसता. सो हें आमी सगळे ह्या कायद्यान मेन्शन केल्लें आसा आनी ओवरऑल गोंया खातीर आनी गोंयचो जागो सालवार करपा खातीर हें बील आसा. आनी समज बीजेपीक दिसता की हें हो जो कायदो आसा हो आमी घेवपाक जायना तेंच्यांनी मुद्दम घेवचो, कारण अशें जालां की तुमी दोनी वाटेन उलयता. तुमी सांगता की आमकां जागो सेव आमी सेव करता, आयज कोण घेता? आयज तुमी पळयता आसतले आख्खे व्हडले व्हडले बिल्डर जे डिलींग करीत आसा आनी हांगा भायरसून येता, दिल्लीच्यान येता, युपीच्यान येता, बिहारच्यान येता आनी आमचे जे जाग्यांचे डिलींग करीत आसा आनी ते जागे घेता, इनवेस्टमेंट करता आनी तेंचे फ्लॅट्स तुमी पळयता आसतले आयज फ्लॅटाचे रेट खंय पावल्ले आसा 70-80-90-1 करोडाचे फ्लॅट पावल्ले आसा. सो सामान्य गोंयकारांक हो जो फ्लॅट आसा ते घेवपाक मेळटले काय ना अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. जागो इल्लो जो जागो घेता नाल्यार 15,000-20,000-30,000-50,000-1,00,000 बसून स्क्वेअर मिटर असो जाग्याची रेट जाल्ली आसा आनी ही वाडत चललेली आसा. म्हणल्यार जो आमचो एग्रीकल्चर लँड आसा तो कन्वर्ट करून ह्या जाग्याची रेट वाडत वयता. सो हे जो कायदो आसा आमी ऑलरेडी हें सबमीट केला, काल आमी असेंब्लीन सबमीट केल्लें आसा, आमचो असेंब्ली सेक्रेटरी कडेन सबमीट केल्लें आसा आनी आमी एक आव्हान करता. समज बीजेपी समज गोंयकारां वांगडा आसा ते एवरी टायम गोंयकार म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण करतले म्हणटा, गोंय आमचें स्वयंपूर्ण करतले म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत म्हणटा, गोंय केन्ना स्वयंपूर्ण जातलें, गोंय केन्ना स्वयंपूर्ण जातलें हो क्वेश्चन मार्क आसा आनी हो तुमकां सांगूंक सोदता. हें जें हो जो कायदो आसा हें बील समज तुमी पास केलें नाल्यार गोंय स्वयंपूर्ण जातलें. जेन्ना आमचो जागो द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन बील 2023 हें जेन्ना पास जातलें
तेन्ना गोंय सॉम्पूट जातलें. कित्याक जो जागो आसा, जो लँड आसा, हो स्टेट सब्जेक्ट आसा. जागो आमच्या गोंयकारां कडेन उरपाक जाय आनी गोंयकार खंय ना खंय तो कल्टिवेट करपाक जाय. आनी हितून आमी कट ऑफ जो एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरिस्ट आसा तेजी कट ऑफ डेटूय घातलेली आसा की 28 डिसेंबर 1961 जो तेन्ना कोण जल्माक येयल्लो त्याचो आवय नाल्यार बापूय आजो नाल्यार कोण जो जो जल्माक येयल्लो सो त्या दिसा पासून आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन सॉरी आमचो लँड प्रोटेक्शन ताका कट ऑफ एग्रीकल्चरिस्टाक कट ऑफ डेट घातलेली आसा. ऑर 50 इयर्स जो 50 वर्सां कोणाक 50 वर्सां समज जाल्या नाल्यार ताका कट ऑफ डेट घाल्ल्या. फाल्यां ते म्हणटले की 50 वर्सां कित्याक ते समज एवरी टायम ते म्हणटा की 1961 डेट आमी घेवपाक शकना म्हणून. समज तुमी जे हावजींग बोर्डाक लागून 30 वर्सां डॉमिसायल तुमी हाडूंक शकता. तुमी पयला आसतले हावजींग बोर्डाक तेंच्यानी 30 वर्सां डॉमिसायल हाडली नाल्यार हेका लागून एग्रीकल्चरिस्टाक लागून 50 वर्सां कित्याक हाडली. तसो तांकां दोनूय ऑप्शन दिल्ले आसा. समज हें ना जाल्यार तें दोना भितरले एक तर घ्या आनी तुमी हें जें बील आसा तें इंट्रोड्यूस करचें. दुसरें आमी दोन आमची रेजोल्युशन्स घातलेली आसा. आतां मेजर रेजोल्युशन्स हीं जी ह्या फुडल्या असेंब्लीन आमी मांडटले आनी तितून आमी कितें घातलेलें आसा की एक घातला तें म्हणजे डेमोलिशन ऑफ इनलिगल स्क्रॅपयार्ड्स. आतां तुमी पळयता आसतले आमी कितलीशी कंप्लेन्स घातली आनी ते चालूच आसा, कंटिन्युअस प्रोसेस चालूच आसा. आमी RTI घालता, कंप्लेन घालता, हियरिंगाक वयता. आमचे जे रेवल्युशनरीज आसा ते फॉलोअप करीत आसता. बट डेमोलिशन करपाक लागून कितलोसो टायम वयता म्हटल्यार हीं स्टेपियर्डां इनलिगल आसा. आमचे गोंयकारांच्या जाग्यार जे कोमलदाद लँड आसा, ह्या कोमलदाद लँडान आसा कितलीशी शेतां आसा. जो मेळशे तुमी वचून पळयात ती शेतान आसा आनी आमी हांवें बसून कंप्लेन घातली मात आजून बसून ती डॅमोलीश जायना. सो ताका लागून हें आमी रेजोल्युशन घातलां आनी हें आमी येता ते विधानसभेन मांडटले की जी स्क्रॅपयार्ड आसा ती डॅमोलीशन जावची जात तितले बेगीन, ती लिगलायज जावपाक जायना. समज लिगलायज जाता नाल्यार तुमकां खंयच्यान ना खंयचो तुमचो भत्तो मेळटा हो क्लियर जातलें. आनी हें जें रेजोल्युशन आसा हेका सगले आमदारांनी सपोर्ट करपाक जाय. अशें न्हू की बाबा ती इनलिगल आसा तुमी सपोर्ट तुमी तेंचो भत्तो घेता जाल्यार तुमी सपोर्ट करची ना, हें क्लियर करपाक सोदता. दुसरें रेजोल्युशन घातलां तें म्हटल्यार डेमोलिशन ऑफ स्लम्स. हें आमचें दुसरें रेजोल्युशन आसा. तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलीशी इनलिगल स्लम्स जाल्लीं आसा. गोंयभरांत स्लम्स वाडत चल्लेली आसा, बस्ती जाल्ली आसता, हस्ती का बस्ती हांगा चालूच आसा आनी कितलेशे बस्ती वाडत चल्लेल्यो आसा. आनी ह्यो ज्यो बस्ती आसा, ह्यो ज्यो स्लम्स आसा, ह्यो डेमोलिशन करपाचे इम्पॉर्टन्स ह्या सरकारान दिवपाक जाय, ना की तांकां लिगलायज करपाचे. आयज आमच्या गोंयकारां कडेन जागो सादो ना जावं घर ना सारकें रावपाक. सो ह्यो हें जें दुसरें आमचें रेजोल्युशन आसा डेमोलिशन ऑफ इनलिगल स्लम्स. गोंयांत कितलेशे स्लम्स आसा त्यो डेमोलिशन करपाचे, हें आमचें दुसरें रेजोल्युशन आसा आनी हेंय आमी विधानसभेन मांडटले. तिसरो आमचो जो हे विशय आसलो तो म्हणजे आमी क्लियर करपाक सोदता आमच्या राज्यसभेचो. जो राज्यसभा काल हें जाल्लें आनी तितून आमचें खुबशे डिस्कशन जालें. आमी ऑपोजिशन MLAs आसले तेंचे वांगडा आमी डिस्कशन केल्लें की समज एक इंडिपेंडंट कोण कँडिडेट आसा आनी ताका आमी इंडिपेंडंटली नॉमिनेट करून ताका आमी राज्यसभेन हें करपाचो म्हणून बसोवपाचो म्हणून. बट ते टॅक्निकल रिझन्साक लागून ते आमी करपाक शकले ना. आनी तेन्ना सगळे जे MLAs आसले ते ऑपोजिशनाचे MLAs आसले तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें की आमी एका कँडिडेट बसोवपाचो ना. हेजो असो अर्थ न्हू की बाबा आमी आमचे कडेन बिंग अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमचे कडेन एकूच MLA आसलो. सो आमी आमचो स्ट्रेंथ आमचे कडेन ना थंय, कित्याक ताका चार जाणांची पार्टीचे MLA आसा, चार जाणांची स्ट्रेंथ जाय, चार MLAची स्ट्रेंथ जाय. सो ती आमचे कडेन आसली आनी समज इंडिपेंडंट बसयता जो कोण इंडिपेंडंटली कँडिडेट आमी बसयता सगळे पार्टींचो, सो ताका लागून 10 MLAची स्ट्रेंथ जाय. सो ही आमचे कडेन स्ट्रेंथ नासली. बीन आतां तुमी पळयता आसतले गेले ते फावट काँग्रेसीचे समज 8 जाण वचोंक नासले नाल्यार आमची ती स्ट्रेंथ जातली आसली आनी डायरेक्ट म्हाका दिसता ते डायरेक्ट इंडिपेंडंटली आमी बसोवपाक शकतले. बट ती आमची स्ट्रेंथ ना त्या कारणाक आमी सगळे MLA जे 7 MLA आसले तेंच्यांनी मेळून एक एनोमियस डिसिजन घेतलो की आमी राज्यसभेक कँडिडेट बसयची ना म्हणून.